कोणाच्यो म्हशी कोण काडटा उठाबशी म्हणीची याद करून दिवपी घडणूक। काणकोणा श्रीस्थळ वाठारांतले उद्देगीक वसणुकेत 30 वर्सां आदीं एक सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली। ती आतां बंद जाल्या, पूण एका टाकयेत उरिल्लो सोऱ्याचो सोप मात वाठारांतल्या लोकांक टिकटिकतो बॉम्ब जावन रावला। टाकी ब्लास्ट जाली जाल्यार गांव काब्बार जावं येता असो भंय थळावे उक्तावपाक लागल्यात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातल्या श्रीस्थळ पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या इंडस्ट्रियल एरिया भितर आयज एक मोठो बॉम्ब आमकां सापडलेलो आसा। हो जो दिसता हांगासर हो मोठो टँक म्हळ्यार एक प्रकारचो हांगासरलो टायम बॉम्ब म्हणपाक आमकां हरकत ना, कारण गेले 30 वर्सां जाली हांगासर एक सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली आणि तेदे वेळाचेर जेन्ना सोरो काडल्या उपरांत जो वेस्ट कितें आसताले ते सगळे ह्या टाकयेक स्टॉक करून दवरताले आणि जवळ जवळ आजूय सुद्दां गेल्या 30 वर्सां साकून तातूंत सुमार 2000च्या आसपास टँकरां भरपाची इतली तातूंत भितर वेस्ट मटेरियल तातूंत भितर आसा आणि हे वेगवेगळे केमिकल युक्त आशिल्ल्या कारणान जर तर केन्नाय जर ही टाकी फुटली जाल्यार हांगासरल्यान कितली शेतां आसा भाटां आसा त्याच बरोबर कितलेशेच जे गांव आसा त्या गांवाक ह्या हाजो परिणाम जावपाक शकता। आणि त्याच बरोबर खरें म्हटल्यार जेन्ना टँक फुटता तेन्ना सकयल्या दिशेन फ्लो जाता, पूण ह्या टँक जेन्ना फुटतली त्या वेळाचेर तो जो वास आसा तो वास वयल्या भागाक लागून वेगळ्या तरेचे एक भयानक पोल्युशन जावपाची शक्यताय आसा। ग्रामसभेक सुद्दां विशय आयले तरी पूण ह्या हांगासरले टँक जी आसा ती आजुनूय काडली ना, ती तशीच आसा। केन्ना केन्ना सरकार जो आसा कोण तरी मेलो काय पळयता आणि किंवा कोणाच्या तरी मरणाची वाट पळयता आणि जेन्ना कोण मरता त्या वेळाचेर थंयसर मागीर एक्शन जाता। हांगासर सरकार कोणाच्या तरी मरणाची वाट पळयता काय कितें काय आनी कसल्या मोठ्या इन्सिडंटाची वाट पळयता हो मोठो प्रश्न। पात्रांव फाटल्यान कितें आसा हे कोण म्हणटा टायम बॉम्ब म्हणटा कितें भानगड कितें? ही टाकी पेंग्वीन अल्कोहोल जे वेस्ट आहा तेंची ते हांगा स्टॉक जाताले। ही स्टॉक करपाची टँक तेजी आनीक फॅक्टरी ह्या सायडीक फॅक्टरी आसली ती कंप्लीट डेमोलिश केली फॅक्टरी आतां आनी ती हें आसता ती सगळी आख्खे रान जावन ती तशीच पेंडींग आसा। आनी ही टँक आसा ही टँक म्हाका दिसता 50% भितर हें तशेंच आसा, म्हळ्यार कमीच कमी म्हाका दिसता 2000 टँकरी सद्या हितूंक स्टोर आसा आतां। वेस्टेज तें वेस्टेज म्हळ्यार बरे हें आसा केमिकल हें तेका बरो हें आसा। फाल्यां कितें जाली जाल्यार म्हाका दिसता सकयल आमची जी शेतां हें आसा ती सगळी नश्ट जातली ही फुटोन सकयल देंवली जाल्यार। म्हाका दिसता सरकारान आमी हेजे पयलीं बी तेजेर सगळी हें केल्ली आसा, पूण सरकारान कांयच आज म्हणल्यार तेजेर कांयच हें घेतलें ना। म्हाका फक्त सरकारा कडेन इतलीच मागणी आहा की हें जें कितें वेस्ट आहा ते एक तरी त्या फॅक्टरी ओनर आतां कोण तरी म्हाका दिसता दुसऱ्यान कोण तरी घेतली आसा तेणी ती खाली करून व्हरची हांगच्यान, कित्याक आमची श्रीस्थळ पंचायतीच्या ह्या IDCक ही सगळ्यान चड डेंजर म्हणटा तें आतां सद्या आमकां एक हें म्हणल्यार जाता तेजो फाल्यां टँक ब्लास्ट जाली जाल्यार हांगा कितें जावंक शकता। म्हणून आमी फक्त एक हें दिता की हेजेर इन्क्वायरी करात आनीक जे कोण तांकां कन्सर्न आसा तेमी येवन पळोवची ती आनी ती मागीर खाली करून घेवची। भितर कितें कसलें कितें वेस्ट तें कितें केमिकल? ती मळी आमची उसाची मळी आनी ते म्हळ्यार सगळें मिक्स करतकीर मागीर तेजें कितें जाता युरिया हें ते मिक्स करतकीर तेजो तो वेस्ट आसा तो हांगा स्टोर करताले आनी हांगच्यान मागीर ते म्हाका खंय व्हरताले कितें करताले म्हणटकर थोडे सकयल सुट्टाले न्हय पावसान सोडून आमकांय त्रास करताले तेन्ना त्या टायमार आमी आवाज करून ते बंद केल्ली। समज ही फाल्यां फुटली हांगासर जाल्यार हांगासरल्यान कितल्या गांवां इफेक्ट जावंक शकता, खंयच्या कितल्या वाड्यांक? म्हाका दिसता सगळे वाड्यांक म्हळ्यार ह्या सायडीच्यान श्रीस्थळ पंचायतीक सगळे वाड्यांक प्रॉब्लेम जावंक शकता, कित्याक ताजो स्मेलच जावं बाकीचे भितर आसा ते म्हाका म्हाजे हेणी तरी खूब डेंजर हें आसा तेजो लिक्वीड आहा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।